बायपासचो जेन्ना मनोहर पर्रीकर आशिल्लो लेट मनोहर पर्रीकर तेन्ना तो जो रिजनल प्लॅन दाखयल्लो आशिल्लो तो रिजनल प्लॅनाचो तो काडपाक कोणी लायलो त्याच्या कोणाचो हात आहा न्हू हेच्या पयलीं सरकार स्पश्टीकरण दिवंक जाय. तुम्ही आता रिजनल प्लॅन म्हणटा 10 मीटर रोड 15 मीटर लोकांची घरां उडयता लोकांचे देवळ उडयता जाल्यार तुम्ही ते चेंज केलें न्ही. आतां तेणें म्हटलां की आपूण लोक भावनेची आदर करतलो. जेन्ना आमची पयर मिटींग जाली मंगळारची एसटी रिबेलर तेणें सांगलें आपूण लोक भावनेची आदर करतलो. जाल्यार हांव तेकडे रिक्वेस्ट करता की भामा वाशीत जे आहा जे 3.5 वर्सां ते आमकां बायपास नाका म्हणून काडटा न्ही. सो तुमी ते बरे एक्सपर्ट हाडा आणि तो कसो एलिमेंट कसो चेंज जातलो आहा न्हू तो करूं शकता असं काय ना. ते आतां टॅक्नॉलॉजी खंय खंय पावली आसा त्या खातीर हांव आमच्या सीएमाक की विनंती करता जर 27 इलेक्शना पयलीं तांकां एक आश्वासन दिया. अशें तोंडी आश्वासन नाका की आज तोंडी आश्वासन आमी सगळीं पयल्या तेजी रिटर्न तांकां आपया आनी सगळ्या प्रेसा मुखार आश्वासन दिया बाबा आमी हो एलिमेंट जो आहा तुमच्या खातीर आमी चेंज करता सरकार बदल करतले म्हणून. आनी तशेंच गडकरी साहेबाकूय सांगता तुमी मातशें हितून लक्ष घाला. तुमी ते खरी तर तुमी डेमोक्रेसी जी म्हणटा आयज काल म्हणटा न्हू म्हाका दिसता ते डेमोक्रेसी उरिल्ली ना जर लोकांची तुमी भावना कदर करिना. तुमकां जाय तें करता म्हणजे ही कितें ही जाली हुकुमशाही म्हणजे आमी करून ते पूर्व दिशा हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. आनी जे बोमावासीचे आहा न्हू तेंचे मागणी आहा न्हू ते त्वरीत एक 8 दिसां भितर तेणें कितें तरी ते स्टेटमेंट दिवचो असो ताका प्रामाणीकपणान ताका रिक्वेस्ट करता. ते बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळे पत्रकार भावांक. कित्याक तुमी एक आमच्या बद्दल एक प्रश्न घातलो थंय नेवो जो PWD मिनिस्टर आसा ताचे आमी तुमचे उपकारी आसतले कित्याक हो विशय खंय तरी भायर येवपाक जाय आसलो. आनी तेणें आमकां आमी न्यू जेन्ना तेणें हातीन घेतले PWD खातें तेन्ना प्रत्यक्ष स्टेजे कडेन आमी गेले आनी आमचे मागणें जें कितें आसा पळय आमी रिजनल प्लान हो अजून स्क्रॅप जावंक ना. तो रिजनल प्लान घेवन आमी तेच्या समोर दवरलो जी सायन आमच्या बायपासाक तेणेंच मारलेली जेन्ना तो CM आसलो. सो ताका आमी विचारलें की ही सायन जर तुजी आसा जाल्यार हो अलायनमेंट जो एप्रूव्ड केल्लो NHI म्हणून तो परतो MDR रस्त्याचेर कसो येयलो. आतां एक उदाहरण तुका एक सांगपाची गोश्ट म्हटल्यार आमी कित्याक हे परत येता. आयज CMानूय एक स्टेटमेंट केल्लो आसा की आमी जे आसा ते लोकां खातीर लोकांक जाय तेच जातले म्हणून. आनी आयज खंय तरी तूं परतो आमचे जे कोण रिप्रेझेंटेटिव्ह जे तुमच्या पार्टीन गेल्या जावं आतां तुमच्या हितून आसा तांकां सांगता ना तो प्रोसेस खूब कंप्लीट जाल्लो बरो फुडें पावल्लो आसा. हेजेर क्लियर कट आमी हे लोकांक म्हाका सांगपाक जाय. आयज जी गोश्टी सांगता पळय त्यो NHIन आमच्यो मागण्यो पूर्ण केल्ल्यो पयल्यो. गडकरीन दोन्ही MP कडेन लेटर आसतलें की हेजेर विचार करतलो आनी आपूण तो बायपास काडटलो. कित्याक हेणी खंय तरी लिपोवन ह्या सरकारान जो सामको कितें सांगो ह्या लोकां कडेन गोंयच्या लोकां कडेन अक्षरशः खेळटाले. तेणी खंय तरी प्रेशर घालून आतां दाबोळीचो आमदार येवन बोमा काबार कर सांगता हेजो फाटल्यान उद्देश कितें तरी आसतलो न्हू. नाल्यार तेणी सरळ जे मिनिस्टर वचून वयर प्रेशर घालता पळय तेणी मिडिया समोर येवचें आनी बोमान तुमकां MDR रस्त्याचेर NHI रस्तो जो बायपास काडलेलो आहा तो सोडून 45 मिटराचो ह्या MDR रस्त्याचेर 25 मिटर करपाची ही जिद्द तुमी जी धरल्या सरकारान ती कित्या खातीर हेजें स्पश्टीकरण मेळचें. आनी जर तर तूं गोंया खातीर लोकां खातीर कितें करता जाल्यार तुजे कडेन एक मागणी CMा कडेन आसा म्हाजी तुवें म्हाका उत्तर दिवपाक जाय. तुमचे 3 PWD मिनिस्टर चेंज जाले. पयलो आसलो काब्राल दुसरो येयलो CM आनी आयज PWD मिनिस्टर जाला दिगंबर कामत. एक बरें जालें दिगंबर कामती कडेनच उरलें कित्याक 3.5 वर्सां असलो मुवमेंट केन्ना चलोंक ना इतले लांब चलोंक ना. एक तर हरता नाल्यार जिखता 1-2 वर्सां भितर. कित्याक हो 3.5 वर्सां जो लांबलेलो आसा तो कित्या खातीर लांबलेलो आहा की जे टायमाचेर दिगंबर कामत CM आसलो त्या टायमाचेर NHIची टिमूच येवन थंय तो स्क्रॅप करून ऑलरेडी तो बायपास काडलो गेल्लो आसलो. आतां दुसरो गोविंदाचेर येता हांव. जेन्ना गोविंदान येवन थंय सांगलें फाटल्या दिसांनी 3.5 वर्सांनी गोविंद येयलो आनी सांगता की सरपंचान तो घालूंक लायलो म्हणून आपणें तो घातलो म्हणून. ह्या विशयाचेर प्रत्येक गोंयकारान नोट करपाची गरज आसा. तुमी पळयलां आसतलें जेन्ना काब्राल आसलो काब्रालान तुमकां एक डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयलें आनी त्या टायमार काब्रालान सांगलें हो जो आसा पळय जो नाचता रस्त्याक थंय फुडें आपलो स्वार्थाक तेजी बायल जेन्ना सरपंच आसली तिणेंच NOC दिली म्हणून हेका.
आनी आयज गोविंद येवन सांगता ना ना तो सरपंचान घातलो म्हणून. आयज तुमीच कन्फ्यूज जाल्ले आसा. हे कन्फ्युजन जे तुमच्या भितर घडलां पळय भोमाच्या गांवा बद्दल, तुमी काला फायल तयार करता आसतना ती वायंडींग म्हणून केली. आमी इतलो तेंप मागता तुमचे कडेन की काला फायल जी आसा पळय ती काला फायल हे लोकां पर्यंत पावोंक जाय, कोर्टा समोर पावपाक जाय आनी प्रेस बांधव आसा पळय त्यांच्या मार्फत ती क्लियर जावपाक जाय. हे भोमकार झगडटा ते आड न्यायान झगडटा म्हणून. आता जर म्हाज्या बायलेन जर थंय ते सायन मारलेली जाल्यार आता परतो आनी एक सरपंच कोण येयलो तर थंय. हेजे उत्तर गोविंदा कडेन आसपाक जाय. कित्याक गोविंद उलोवन गेलो, तोंडान कितें उलयलो म्हणून येद्या व्हडल्या हायवेचो प्रोसेस हो कंप्लीट जायना. जर तर तूं सांगता सीएमान दिला, हेणे आमच्या सरपंचान दिला म्हणून, जाल्यार तुजे कडेन कितें तरी पंचायतीचे नोट आसपाक जाय. हे सरपंचान अप्रूव्ड केलो म्हणून आपणें तो थंय घातलो. आनी लेट मनोहर पर्रीकर बाईन जो बायपास काडलेलो पळय त्या टायमाचेर इवन प्रुडंटाक म्हाका एक बरें दिसलें की पोरचे जी आमची फर्दिन रिबेलो सराची जी हें जाली मोठी सभा, तितून संदेश प्रभुदेसाय जो आसलो पळय, प्रभुदेसाय सर आसलो, तो ही गोश्ट सगळीं जाणा. कित्याक त्या टायमाचेर प्रुडंटाचो तो हें आसलो. आनी त्या टायमाचेर ज्यो बीग स्टोरीज जाल्यो, मागीर तेज्या फाटल्यान मनोहरबाईचे कितलेशेच बायट गेले. त्या टायमाचेर मनोहरबाईन एकूच हट धरलेलो, हो जो रोड आसा तो थंय जावंक शकना, हो MDR म्हणून डिक्लेअर करचो म्हणून. आनी हे सगळें मानून घेवन खंय तरी ताका बायपास केल्लो गेल्लो आसलो. ही जर फोट आसा जाल्यार हो सीएम जो आतां 12 येवन पळय सीएम पद घेतलें तेणें हेजी चवकशी करपाची गरज आसली. एक गोविंद सांगता म्हणून तुज्यान कोणाचें हेजें सांगणा वयलें. कित्याक पंचायतींत होल गांवची आसता आनी तितून कितलेशेच डिमांड अशे पास जाले की तो बायपास जावचो म्हणून. आतां गोविंद एका उतरान सांगता आपणें सरपंचान सांगलें तोंडान जाता हें, तोंडान सांगो सारक्यो गजाली न्हू. आनी दिगंबर कामत सराकूय हांव सांगता, तूं जे येवन सांगता पळय ना तें वयर आसा आतां, हें वयर नासलें. वयल्यान आमकां पॉझिटीव उत्तर येयलें. नेगेटीव उत्तर दिताले ते हे तुमी गोंयकार दिताले. गोंयकार वयल्यान हांगाच घाल म्हणून फिडींग करतालो. हे कित्या खातीर? आयज दोंगर तुमकां खावंक मेळचे ना. जी रेश आमी मांडलेली, जी ज्योत आमी बोमान पेटयल्ली, आयज म्हाका गर्वान सांगन दिसता. हांव एक चान्स घेता ह्याच हितून की जर तर आयज क्रांती घडपाची आहा फुडें, तेजें श्रेय वयता म्हाज्या आमच्या बायलांक भोमच्या आनी आमचे जाणटे लोक जेणी पळय हें उठोवन धरलें. तुमकां ही साक्ष आसा, सगळे साक्ष आसा की जी आमी पेटयल्ली ज्योत ती आयज चिंगारी जावन गोंयान उसळलेली आसा. आनी खंय तरी आयज फर्दिन रिबेलो बाबाच्या सहाय्यान एक ते देवदूत धाडलेलो आसा. आमी 3.5 वर्सां प्रत्येक फावटी सांगत येयल्ले आसा येतलो गोंय राखपा खातीर कोण तरी येतलो. 3.5 वर्सां आमी झगडले भोमकार. आनी हांव सलाम करता आमच्या भोमवासियांक. कित्याक एकट्याकूय गोंयान खंय आवाज काडपाक हिम्मत नासली, ती हिम्मत भोमकारांनी काडली. आयज गोंय बरें जशी. आनी पत्रकार भावांनी जे आमकां उठोवन धरले, सगळे पत्रकार भावांक जितले मिडिया आसा गोंयांत तितल्याक हांव हात जोडून नमस्कार करता. देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज जर हो मुवमेंट जो उबो केला जाल्यार तेजें श्रेय तुमकां वयता. जे लोक रडटाले, जेणी ही ताकद दाखयली हे सरकारा विरुद्ध एगेन्स्ट रावपाची, आनी आयज जर तो हो सांगता सीएम आपूण तुमच्या फाटल्यान, हेजे सगळे श्रेय जे गोंयान झगडले हेजे खातीर, जेणे उतरां भायर काडली आनी ती उतरां प्रत्येक गोंयभरान तुमी एकामेका कडेन पावयले, हेजे शिल्पकार तुमी आसा. तेन्ना सांगता आतां तुमी नवे PWD मिनिस्टराक मेळ्ळे. आमकां 8 दिसांचो टायम दिल्लो. येयल्ल्या फावटी आमकां येत कित्याक? अरे सरकार हो आमी निवडून दिल्लो गोंयकारांनी, तेंचे आन्सर दिवपाचें काम तुमचें. नेगेटीव जरी दिया नाल्यार पॉझिटीव दिया, पूण आन्सर मेळपाक जाय. लास्ट आमी PWD मिनिस्टरा कडेन तो रिजनल प्लान उडयलो. ते रिजनल प्लानान ताका सगळें आमी दाखयलें. तो ना म्हणूंक शकना. जर तर तूं सांगता गडकरीच्या हातीन पावला तेणें करपाक जाय जाल्यार तुमी रॉंग मॅसेजी कित्याक धाडल्यो? तुमी सगळो प्रोसेस जो आसा पळय काला फायल, आमी मागता ते काला फायल जी तयार जाली, आमकां नोटिफिकेशन येयलें न्हू, ते तोंडी जावंक ना सगळें. हेजी सविस्तर नोटिफिकेशन येयली, तेजी काला फायल तयार केली आनी ती काला फायल आमी मागता. तुमी ती लोकांकूय दाखयना, कोर्टानूय सबमीट करिना आनी खंयच आमकां तेजो हें दाखयना. आयज पर्यंत ह्या सरकारांचो खंयचोच मनीस आमच्या पर्यंत येवन डिस्कशन करपाक येयल्लो ना. काला फायल म्हणल्यार कितें? कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी ऑफ लँड सर्वे, जी लँड जाय आसता पळय की ते आमचे ऑब्जेक्शन फायल जाल्ले, सेम ऑब्जेक्शनां 2010 जाल्ली. ते हेजेर आमकां ग्रांट करून तेणी तो बायपास काडचो म्हणून हें केलो. आनी तो कोणें आमी गोंयच्या सरकारान काडूंक नासलो जाल्यार तो भायल्या NHI ची टीम जी येयल्ली
एंटनी डिसोजान त्या टायमार कलेक्टर आसलो तेणें एक टीम हाडलेली आनी तेणें तो सर्वे करून रिजेक्ट केल्लो. आतां हेज्या फुडें वयता आसतना आमी म्हणटात तूं कांय जावंक शकना. आयज तें तेणें सांगलें कांयच जावंक शकना जाल्यार तुका हांव रिक्वेस्ट करता जी चूक तुमी घडयल्या आमी न्हू. भोमकाराच्या हातीन ही चूक जावंक ना. आमी व्हेरी फर्स्ट डे क्रांतीची ज्योत पेटयली आमी PWDच्या ऑफिसाच्या भायर जे दिसा तेणी पयले हे घेतले पळय त्या दिसाच्यान ही ज्योत पेटलेली भोमच्यान ती आयज चिंगारी जावन गोंयांत उसळलेली आसा. आनी हेजे थोडेशे श्रेय आमी घेवंक सोदता भोमकार. कित्याक जे गट्स नासले कोणाक हे सरकाराचे एगेन्स्ट उलोवपाक जाल्यार आमच्या लोकांक हांव सलाम करता, ते बायलांक सलाम करता. जे जे जाग्यार अत्याचार जावंक लागले त्या जाग्याचेर हे भोमकार धांवले. आनी आयज खंय तरी फेर्दीन रुबेलो सराच्या सारको एक नामवंत मनीस आयज गोंय राखपा खातीर ह्या धर्तरेचेर पांय दवरलेलो आसा. मेळोंकूच सोदिना आमकां, तेजेर आन्सरूच दिना आमकां हाडांनी काला फायल जी तुमी कंप्लीट केल्या ती पयलीं मेळ्ळ्या. तो कांय उलोवनाका म्हणलो प्रेस, तुमी जाणा मरे. काल उलोवनाका 8 दिसां भितर तुका आन्सर दिता, मेळोंकूच ना आमकां. काल आमी आमकां येवचें पडलें न्हू. काल ताका विचारलेलें पळय ह्या संदर्भात तेन्ना तो म्हणपाक काय गजाली आपल्याच्या हातीन ना म्हणटात. आतां DPR प्रोसेस जालो, टेंडर प्रोसेस जालो, आतां आपल्याच्या हातीन काय ना म्हणटात असो. सो आतां फुडलो स्टेप तुमचो कितें म्हटल्यार आतां तो त्या रस्त्यारूच येतलो सो जालो मिनींग तेजो. फुडलो स्टेप तुमी भोमकार कितें करतले? आतां सरकार फाटी घेवचो ना. सरकार फाटी घेवचो ना, पूण आमी जे चल्ल्या फुडें भोमकार ते सहजासहजी. कित्याक आमकां आमचो देवाचो आशिर्वाद आसा आनी देवाच्या आशिर्वादानूच हे घडोवन दिल्या. सपनेश शेल्लेकार बाब जो आयज गोंयांत आमी हिरो जाला तेजी पांयाभरणी जे जाग्यार म्हादेवान सातेरी ज्या स्थळांत पयली बायट दिल्ली ते दिसा सावन सपनेश शेल्लेकारान खंयच फाटी वळोन पळोवंक ना. आयज एक नामवंत आमचो गोंयचो राखणदार म्हणून आयज उबरोवन येयल्लो आसा. तेजें श्रेय आमकांय वयता आनी तेका तेजे मनान आसतलें. कित्याक जे टायमार ते स्थळांत पांय मंत्री मेळना, मंत्र्यान कोणूच मेळना. सो आमी हेजे फुडें आतां वाट पळयतले थोडे दीस. एक 8 दीस दिता आमी सरकाराक, CMाकूय 8 दीस दिता आनी PWD मिनिस्टराकूय 8 दिता. जे आमी मागता काला फायल, जे रिजनल प्लान स्क्रॅप जालो आमचो बोमापुरतोच स्क्रॅप जालो काय म्हणून, जे दोंगर तुमी पळय खावपा खातीर ते रस्तो हांगा काबार करूंक सोदता तेजें उत्तर आमकां जाय. आनी PWD मिनिस्टरान क्लॅरिफाय केलें नंतर DPR टेंडर बिंडर सगळें जालें म्हणटात. आमी फायल हाडून जालें कित्याक जायना आमी एज्युटेशनाकूच भायर सरले न्हू. आमी एज्युटेशन करतले आनी आमकां पुरेपूर खात्री आसा जे मानान गोंया खातीर आमी लढले ते हितून म्हाका आस आसा की प्रत्येक गोंयकार एकवटलेलो आसा आयज. त्या खातीर आमी जर हे आंदोलनाक गेले जाल्यार गोंयभरचो सपोर्ट आमकां आसतलो. 8 दिसां भितर आंदोलनाक वयतले तुमी? हय, आमी आनीक 8 ते 10 दीस आमचे फुल्ली प्रिपरेशन जावपाक जाय न्हू. तेजी मांडणी खूब आसा. जें कितें करतले ते गोंयांत केन्नाच पळोवंक ना असलो मुवमेंट आमी करतले बोमान. ही हांगा रावन तुमकां शिटकावणी दिता सरकाराक. 8 दिसांनी तुमचें आंदोलन सुरू जातलें. 8 दिसांनी आयज पर्यंत रावलो ना, पंचायत आयज पर्यंत रावलेली. पूण आमी जी धरल्या ती ताकद हे जाणटेल्यांनी आनी जे आमचे बरे मागपी जे खरेंच देवाचे भक्त आसा आमचे आनी जेका दिसता ते स्थळ राखचें म्हणून ते लोकांनी तो उबारलो. सीएम म्हणटात तो लोकांच्या वांगडा आहा, लोकांक कितें जाय ते करता. तुमी सीएमा वांगडा एक फावटी परत वयतले? CMा कडेन 4-5 फावटी गेले, गडकरी कडेन कितलेच फावटी गेले. गडकरी वयल्यान सांगता कितें आपणें तो बायपास काडलेलो, तुमचोच सरकार वयर आमकां नाका थंयच घाल म्हणटा. सो हेजें उत्तर कित्याक ते तरी दिवंक जाय, गोंयच्या लोकांक तरी कळपाक जाय. तुवें फक्त आतां जस्टीस वर्धन रिबेलोक श्रेय दिलें, ह्या कोण तरी येयला गोंयचा हो विशय तुमी तेजे कडेन मांडला? दोनूच दीस जाले न्हू, हो विशय ऑटोमॅटीक पावलो. फर्देन सराक आमची सगळी स्टोरी खबर आसा, आख्या गोंयची खबर आसा. जेन्ना तेजो इनफ कित्याक नांव दिलां तेणें की ही सोसूंक जायनाली तेजे कडेन, सोसूंक जायनासा. बोमाकार रडटा ते सायडीन, कोमुरफ्या रडटा ते सायडीन, वास्को रडटा ते सायडीन, आनी कोण रडटा. हे सगळें पळोवनूच तो खंय तरी गोंयांत हे धोक्याचें हें येवपाचें आसा म्हणून देवान दूत कसो आमकां धाडलेलो आनी ह्या दिसाची आमी वाट पळयताले. तुम्ही आता एकूच क्लॅरिफाय करा, मेळपाचें आसा. तुम्ही आता एकूच क्लॅरिफाय करा 8 दिसां भितर तुम्ही परत आंदोलन सुरू करतले? आमी जे तरेन आमी आंदोलन करीत येयले, आयज 3.5 वर्सां मायज जाली आमकां. 22 स्टार्ट जाले, 26 पावले. तेन्ना फर्दीन सरा कडेन वचपाक आमकां आनी एक 8 दीस घेतले आनी आमची जितले मागणी आसा आनी आमचे कितें कितें केलां हेणी तितली सविस्तर म्हायती आमी फर्दीन रिबेलो सरा कडेन मांडटले. चडना जाल्यार तुमी वचचे ना? फर्दीन चड आमचेच मुवमेंट आसतलोच न्हू.
पूण जे तरेन आमी गोंयकारांक उलो मारला तेजो आमी एक भाग न्हू. जी सुरवात बोमाच्यान जाली थंयच्यानच डिस्ट्रक्शन चालू जालें न्हू. आनी ते मेन डिस्ट्रक्शन कित्या खातीर ते फाटल्यान व्हडले व्हडले दोंगर आसा पळय आमचे, आनी तितूंतय TCPन एक 36 प्लॉट जे परत परत सांगून येयल्लो तो एक नांवांतलो भितरलोच ऑफिसर जावन आसा. तेका राखपा खातीर बीन करता जाल्यारूय ते क्लियर जावपाक जाय आमकां, कित्याक NHच्या रोडान प्रायवेट हे प्लॉट्स करपाक मेळना. सो ते हेजेर क्लॅरिफिकेशन जाय. आंदोलन तुम्ही खंय पासून करतले, बोमात करतले आणि बोमाक आमी ते ठरयतले न्हू, बोमा करतले किंवा आझाद मैदानार येतले. आमी जे भायर सरल्या आमकां कितले तोडपाचे प्रयत्न केले, कितले आमचो गांव काबार, आमचेर तलवार आहा ही खबर आसा. जरी तर ना आमचो सक्सेस जालो ना आनी हो गद्दार आमचो जो आयकोंकूच हेका कान ना आमचे लोकांचे, तो सरकार जर जबरदस्तीन बॉम्ब काबार करून गेले जाल्यार हेच्या फुडें आमी हल्ले बसून जाल्यार चलता, पूण गोंया बरोबर आमी सदांच आसतले. MLA तुमच्या वांगडा ना? MLAन येवपाक जाय न्हू. एक्चुअली MLAन पयल्या दिसाक हे मुवमेंटाक रावपाक जाय आसलो. तुम्ही उलो करता तेका? आमी आयज बसून तेका उलो मारता. राजकारण एकीकडे उरलें आनी गांव हो गांव तेकाय पडटा. आनी तेणें हेच्या पयलीं सांगलेलें जे श्रद्धास्थान आसा आमचें, जो स्थळ आसा ते राखपाचें काम हरशीं तेजें आसलें. आयजूय तेजे कडेन पॉलिटिकल हें ना आमचें. सपोज तो जर येता आमच्या हेल्पाक आमी केन्नाय तेका वेलकम करता. आतां तेका तेच आमी उत्तर दिवपाची गरज आसली, कित्याक तुवें 3.5 वर्सांनी येवन सांगलें अमक्यान घातलें म्हणून. ते पंचायतीक तोसय बाब तुमी गवाय आसा, चडशे ग्रामसभेक तुमी आसतात आमच्या, आनी त्या ग्रामसभेक आमी प्रत्येक फावटी आमचो विशय मांडलो. बाबा कोणे तुमी पंचायतीन दिला काय म्हणून एका NOC. प्रत्येक फावटी आमकां येयलें आमचें इनवॉल्वमेंट कांयच ना म्हणून. जाल्यार MLAन आयज येवन सांगलें सरपंचान आपणाक घालूंक लायलो. हे सरपंचाक आनी ते पंचायत बॉडी आसा तेणी फुडें येवन क्लियर करचें बाबा की CM जो आमचो गोविंद गावडे जे सांगता ते फॉल्स आसा म्हणून, आमी पंचायतीन कांयच दिवंक ना म्हणून. हेजेंय क्लॅरिफिकेशन जाय. आमकां कित्याक येवचें पडलें, कोणूच तकली हालयना. जर तर आयज म्हणटा गोविंद कोणें दुसऱ्यान घालूंक लायलो जाल्यार हे 3.5 वर्सां कित्याक रावलो तूं. तुवें जो प्रोसेस गेला तो रॉंग हितून गेला वयर, आनी तो प्रोसेस आमी मानून घेयना. तुम्ही जर सांगता दिगंबर कामत बाब की बरो फुडें पावला, आमी व्हेरी फर्स्ट डेसून तेका ओपोज करीत आसले. लोकांची कदर करूंक ना ह्या सरकारान. आनी जर तर आयज कदर करिनासतना जबरदस्तीन जर काबार करून गेलो गांव, हे रडपाक मरपाक वचून रेडी आसतले आमी बोमकार. पूण बोमकार हें स्थळ आमी कशेंच सोडचें ना. तुम्ही स्टार्टिंग दाबोलीम म्हणून कितें रेफरन्स घेतला, दाबोलीम म्हणून ते कितें एक्झॅक्टली? दाबोलीम पळय आमकां फिडींग मेळटा ते गोतान जो तो प्लॉट्स केल्या 36 पळय तेजे लिंक खंय तरी दाबोळे आसा, ते अवश्य तुमकां मेळटले. हेजे फुडें टायम येयलो जाल्यार आमी ते काडटले, कित्याक तेणें प्लॉट्स करून ऑलरेडी विकलेले आसा. सो कितें आसा खंय कितें करता प्लॉट्स केले पूण नांवार भलत्यांचेच केल्ले आसा. कित्याक आपणाचेर गदा येतली म्हण तांकां कितें ऑफिसर न्हू तो, ऑफिसर असल्या कारणान ते दुसरे कोण बापायच्या नांवार, बायलेच्या नांवार, आवयच्या नांवार अशे ते प्लॉट्स आसा. तेजेरूय खंय तरी TCPन तांकां परमिशन कशें दिलें. आयज आमी फर्देन बाब उलयता तेन्ना आयकलें आमचे दोंगर म्हण ऑर्चर्ड जमनी हेणी रिजनल प्लान टूट काडलेलो आसलो पळय, ते रिजनल प्लानाक केन्नाच व्हॅल्यू दिलो ना. जाल्यार ते दोंगर आनी जे पळय तेणी थंय TCPन परमिशन दिला, परमिशन नो सेटलमेंट जोडून कशें दिलें हेजोय प्रश्न येता हांगासर. आनी हे सगळे प्रश्न CMन आमचे कडेन सुटाव जावचे. मेन करून मागता ती दोळ्या मुखार आमच्या काला फायल हाडची आनी दवरची जी तयार जाल्या. ती मोलेच्यान वैशाली कडेन तुवें पास केल्या पळय तीच फायल आमकां आमची दाखया. तुवें एक हें म्हणलो जो दाबोलेचो आमदार थंय आयलो तो कोण? आनी तो थंय सांगता आमकां कितें जाता जेन्ना आमचें लिंक थंय गडकरी पर्यंत पावलां, इवन भागवत सर बसून जे जाग्यार आसा ते थंयच्यान बसून लिंक जर आमचे कडेन पावलें, कितें हें करता तो देवूच करता. आनी थंयच्यान आमकां एक फिडींग मेळटा की अमको मनीस वचोन थंय तेजेर प्रेशर घालता, तो ना तो रस्तो थंयच घालपाक जाय. हे तोंडी हें करपाचें हें येना हांगासर. कोण तरी आमदार येवन सांगता, कोण गोविंद येवन सांगता, कोण सरपंच येवन जाता. आनी प्रोसेस जाल्या शिवाय तो रस्तो पास जावंक शकना न्हू. आमी मागता तो प्रोसेस तुमचो कंप्लीट कसो केला. हे गडकरी सरान 45 मिटरूय मेळनासतना हो तांकां परमिशन कशें दिलें हेजें आन्सरूच जाय न्हू आमकां. आमी कित्याक नाल्यार नासता. थँक्यू.